मडगावच्या कदम बस स्टँडार सावळो गोंधळ चल्ला। सकाळच्या वेळार इंटर स्टेट बसी स्टँडारूच धुता, त्या भायर नुस्त्या गाडयो स्टँडारूच वॉश करतात। त्या भायर हो बस स्टँड कोयराचे आगर जावन रावला। मिडियान ह्यो गजाली कदंबा महामंडळाच्या चेअरपर्सनाच्या नदरेक हाडून दिल्यो। केटीसी बस स्टँडार अजूनही बस वॉश करता, इंटर स्टेट बसी ज्यो आसा ते थंय वॉश करता। आमी ते बंद करपाक लायला आनी फाटल्यान तेंचे सगळे गार्बेज बी आसलेली जवळ जवळ आमी 4-5 ट्रक सगळे काढून ते क्लीन केल्ले कडेन आसा। पण ते बसी धुवप अजून बंद जायना, अजूनही चालू आसा। हांव आतां हांव विजीट करता आतांच आनी हांव पळयता आनी आमच्या हांकां आपण सकाळी जेन्ना बसी पावता 10 ते 11 त्या दरम्यान बसी वॉश करप चालू आसा। जवळ जवळ 4 ट्रक सुमार ती घाण सगळी आसली ती आमी जस्ट 15 दिसा पयलीं क्लीन केल्या हांवें। ते सगळ्यो ज्यो इंटरस्टेट बसी आसात त्यो सगळ्यो ते पार्किंग करता, ते थंय युरीन करता, ते पयले कडेन आसा आनी आमी सगळे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक लायिल्ले कडेन आसा आनी ते क्लीन करून दिल्ले कडेन आसा। तरी आसतना आतां वयता एक विजीट करून पळयता ते। आनी थंय नुस्त्याच्यो गाडयो दवरता आनी थंय खंय तरी लोडिंग अनलोडिंग चालू आसता अशें नदरेक आमच्या येता। कदंबाचे हेजेर हय, कदंबाच्या हेजेर ते इंटरस्टेट पार्किंग आसा थंय मार्केटाचेर। हय, पुढे कितें जालें हांव आतां एक्शन घेवपाक लायता। आमचो तो डेपो इंचार्ज आमचो संकेत मांद्रेकर म्हणून आसा ताका मेळटा। कदंबा चेअरमॅन उल्हास तुयेकारा मेरेन कागाळी पावतकच ताणें येवन वस्तुस्थितीची धुलाय केली। ताचे आदी बस स्टँड बसी आनी नुस्त्यांच्यो गाडयो धुवपा खातीर वापरतात हें ताका खबरच नासलें। कोयराचे दोंगर जाल्यात हेंवूय ताका रिपोर्टरा कडल्यानूच कळ्ळें। पूण वस्तुस्थिती लक्षांत येयल्या उपरांत स्पॉटार धांव घेत संबंदीत अधिकाऱ्यांक सुचोवण्यो दिल्यो। पळयात दामोदर शिरोडकाराचो रिपोर्ट। नमस्कार, येवकार तुमकां। तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही। हांव दामोदर शिरोडकर आनी आयज आमी जेन्ना उल्हास तुयेकर जो कदंबाचो चेअरमॅन आसा ताका आमी क्वेश्चन केलो की जे मडगांव बस स्टँडारची सगळी हळशीक जाल्ली आसा आनी सगळे इंटर स्टेट बसी ज्यो आसा ते पार्किंगान हाडून बस वॉश करता, तेन्ना ताणें आमकां उतर दिलें की इमिडिएट येवन आपूण चेक करता। इमिडिएट तो येयलो, हांगा जे कोण तेजे हँडलिंग जी टीम आसा, जी मॅनेजमेंट टीम आसा तांकांय आपूण हाडले आनी ताणें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलां की हांगा फाल्यांच्यान एक बस धुवपाक दिवपाना म्हणून। आनी ताणें सांगलां की फक्त तांकां मेन ग्लास धुवपाक आनी सायड मिरर जे आसा ते फक्त धुवपाक हांगा अलाउड करतले। आनी जेन्ना हांगा तांकां आमी विचारलेलें हांगा जे नुस्त्याच्यो गाडयो पार्किंग करता खंय तरी हांगा वास येता आनी हांगा लोकेलिटी आसल्या कारणान खंय तरी आनी बस स्टँडार खुबशे तरेचे लोक आसता आनी लोक ट्रॅव्हलिंग करता, ताका लागून खंय तरी कोणाक कसले दुयेंस जावपाक शकता। खंय तरी नुस्त्याच्यो गाडयो ताणें सांगलां की फाल्यांच्यान हांगा एकूय नुस्त्या गाडी हांगा बस स्टँडार दिसपाना। आनी ताणें स्ट्रिक्टली एक्शन दिला, वॉर्निंग दिल्या की फाल्यांच्यान हांगा जे कचरो उडयता जावं बसी धुता तांकां फायन इम्पोज करतले अशें स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्ली आसा।